जायते पावटी म्हाका म्हण आमी हेरोदियस भाशेनूय जाल्लीं आसात. हेरोदियस ती जाणा आसली, ती जाणा आसली चूक तेजी. ती आपल्या भावा लागीं आपल्या घोवाच्या भावा लागीं ती संबंद जोडलेलो देखून ती जाणा आसली, पूण ती आपली चूक मानून घेवंक तयार आसना. पूण आनी ती जुवां बावतिस्ताक मारूंक सोदता. आनी जेन्ना ताका ती संदी मेळटा ती घेता आनी ती शीस कापूंक ती अधिकार दिता. आयज मोगाच्या भावान म्हणून आमी जायते पावटी असले परिस्थितीन पडले आसात. आमकां कितें जाय तें आमी घेवंक कसलेच मार्गान आमी वचूंक तयार आसात. जावं तितो पातकाचो मार्ग देखून कितलें व्हड पातक देखून जाल्यार तें आमी घेवंक तयार आसात. आनी जायते पावटी मोगाच्या भावान भयणो आमी ते हेरोदियाचे धुवे भाशेन आमी जाल्या. तिका जुवां बावतिस्ताचें शीस कातरपाचें वा जुवां बावतिस्ताक मारपाची कसलीच ताका इच्छा नासली. पूण ती आपल्या आवयचें आयकता, वायट तें आयकता आनी ती वायटांत पडटा. आमी जायते पावटी दुसऱ्यांची वायट आयकतात आनी आमी पातकांत पडटात. आयज जेजू आमकां आपयता आपल्याक कान दिवंक, आपल्याचेर आपली नदर घालूंक. जसो जुवां बावतिस्तान देवाच्या कार्याचेर नदर घाली, जेजूचेर नदर घाली आनी ताका पडून म्हणलें होच जावन आसा देवाचो पूत म्हणून, तेच भाशेन आमकां जेजू आपणाचेर नदर घालूंक आपयता. हेंच जावन आसा शिकवण आमकां ह्या आयच्या भाग्यवंताच्या जिवितांतल्यान मेळटा ती. आयज आमी ह्या भाग्यवंताचें नियाळ करता आसतना आमचे जिविताचें नियाळ करुया आनी देवा लागीं कृपा मागुया. ह्या भाग्यवंता भाशेन आमी स्वताक उबो रावूंक आनी देवान दिल्लें कार्य दर एक क्रिस्तांच्या फाटलावदारांक दिल्लें कार्य बरे भाशेन मुखार व्हरूंक देवाचो आदार आनी बळ आमी मागुया.